जेजूची शांती तुमकां सगल्यांक म्हज्या गोंयकार भाव भयणां आनी जी कोण देवाच्या उतराक आशिल्ल्यान तानेल्यान भुकेल्यान तांकां सगल्यांक जेजूच्या नांवान हांव येवकारता हें म्हज्या युट्यूब चॅनलान. आनी आयच्या दिसाचो विशय हांव घेवन आयला हे जेरेमियासाच्या पुस्तकांतल्यान 17 वेसवर 14 वड. हे वेळार प्रितीच्या भाव भयणां ह्या वेळार आमी देवाचें उतर आयकुया, देवाच्या उतराची सुजमणी जाणवाय आनी बुद्धी आमी घेवया आनीक हो इल्लोसो वेळ आमी देवाच्या उतराची सुजमणी घेवया. तर ह्या वेळार हो आयचो दिसाचो विशय हांव घेवन आयला हे पिडेवंतांक, जे ह्या वेळार तांकां पेकोणी फावो कर म्हूण. आनीक ह्या वेळार हें आमी देवाचें उतर हे जेरेमियासाच्या पुस्तकांतल्यान 17 ओवेसवर 14 वड आमी वाचुया. म्हाका बरो कर सर्वेस्परा आनी हांव बरो जातलो, म्हाका थारण दी आनी म्हजें थारण जातलें, कित्याक तुजीच हांव स्तुती करतां. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. तो प्रितीच्या भाव भयणां ह्या वेळार कोणूय जरी तर पिडेक सांपडलेलो आसा, पिडेवंत आसा, तुमचो जावं घरचो, तुमचो फामिलीचो, जावं शेजारी तुमचो, जाल्यार ह्या वेळार हें देवाचें उतर तुमी ताका दियात. हे जेरेमियासाच्या पुस्तकांतल्यान 17 वेसवर 14 वड हे पिडेवंतांक. तर हें देवाचें उतर म्हणटा, म्हाका बरो कर सर्वेस्परा आनी हांव बरो जातलो. जाल्यार जरी तर कोणूय पिडेवत आसा आनी ताका वाचूंक येयना जाल्यार तुमी ताका वाचून तुमच्या फाटल्यान ताका हीं उतरां म्हणूंक लायात, कित्याक ह्या उतरांक शक्ती आसा, कित्याक हें जिवें उतर जावन आसा. आनी जेन्ना हें तो उतर म्हणटलो ताका पेकोणी फावो जातली, कित्याक हीं उतरां जावन आसा पेकोणीचीं. तर ह्या वेळार हें देवाचें उतर म्हणटा, म्हाका बरो कर सर्वेस्परा आनी हांव बरो जातलो, म्हाका तारण दी आनी म्हजें तारण जातलें, कित्याक तुजीच हांव स्तुती करतां. जेन्ना कोणूय पिडेवंत पिडेंत आसा आनी पिडेंत सांपडला, जरी तर तो भावार्थान देवाक उलो मारून म्हणटा, म्हाका बरो कर सर्वेस्परा आनीक हांव बरो जातलो, जेरूर तूं बरो जातलो. तुज्या भावार्था वरवीं देव तुका पेकयतलो आनी ती पेकोणी तुका फावो जातली. आनीक म्हाका थारण दी आनी म्हजें थारण जातलें, जेन्ना तूं थारण मागतलो तेन्ना तें थारण तुका फावो जातलें. हे जेरेमियासाच्या पुस्तकांत हीं उतरां बरयल्लीं आसात. हे 17 ओवेसवरान 14 वड तुमी वाचात आनी जो कोण पिडेंत आसा ताका तुमी वाचूंक लायात, कित्याक तुजीच हांव स्तुती करतां. तो प्रितीच्या भाव भयणां ह्या वेळार कोणूय पिडेंत आसा ताका सर्वेस्पराक फकत एकल्याच देवाक स्तुती करूंक ताका शिकयात, ताका ही देवाची सजमणी जाणवाय दियात आनी देव ताका पेकयतलो. जेन्ना तो स्तुती ताका करतलो, ताका तो हात उबारून ताका आर्गां दितलो, देव ताका पेकयतलो आनी ती पेकोवणी ताका जरूर फावो जातली, कित्याक तो वर्ते देवाक उलो मारून म्हणटा, म्हाका बरो कर सर्वेस्परा आनी हांव बरो जातलो, कित्याक हो जावन आसा भावार्थ. आमी हो भावार्थ एकल्याच सर्वेस्पराचेर आमी दवरूंक फावो. तर ह्या वेळार प्रितीच्या भाव भयणांक हांव उलो मारता, जरी तर तुमचो कोणूय घरचो जावं तो शेजारी जावं तो फामिलीचो कोणूय पिडेवंत आसा, पिडेंत आसा, सांपडला पिडेंत, जाल्यार तुमी ताका हें उतर वाचूंक लायात आनी भावार्थान ताका तें मागोंक लाय आनीक ती पेकोणी देव ताका पेकयतलो आनी ती पेकोणी ताका फावो जातली. तर हो म्हजो ल्हानसो विशय आसलो पिडेवंतांक. आनीक ह्या वेळार जी कोण हो म्हजो व्हिडियो पळयता तांकां एक विनवती म्हजी, जाता तितलो हो व्हिडियो तुमी शेअर करात, जाता तितलो हो व्हिडियो तुमी पोरगोट करात. जे कोणाक देवाचें उतर मेळना तांकां हें देवाचें उतर तुमी दियात. जेन्ना तुमी हें देवाचें उतर दितली तुमच्या जिवितांत तुमकां इनाम मेवतलो. आनीक ह्या वेळार जी कोण हो म्हजो व्हिडियो पळयतात तांकां सगळ्यांक परत एक फावट हांव जेजूची शांती म्हणटा आनी इतल्यान हो म्हजो व्हिडियो हांव सोंपयतां.